सोमिया तुझे उतर म्हज्या मेटांक उजवाड. सोमिया तुझे उतर म्हज्या वाटेक दिवो. सोमिया जेजू तू ह्या वोंडया रुपार आनी उतरां रुपार खरोच हजर आसाय हें आमी भावार्थान सत मानता. येवकरिस्तान तूं आमचें खाण जालाय आनी उतरान तूं आमचे लागीं उलयताय. सोमिया तुजें उतर आयकूंक तुका सत मानूंक तुका विधेय जावंक आमची काळजां आनी मनां उक्तीं कर. हें मोलादीक दिर्वें तुवें आमकां दिल्ल्याक तुका जावं अर्गां स्तुती वंदन आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. तुमची जाप. आराधन तुका जिव्या देवा म्हणा. आराधन तुका जिव्या देवा. बापाच्या सासणाच्या शब्दा जेजू क्रिस्ता आराधन तुका जिव्या देवा. देवाचो शब्द मनीसांव आमचे मदें जियमच्या जेजू क्रिस्ता आराधन तुका जिव्या देवा. एकाच उतरान सर्ग आनी संसार रचलेल्या दैवीक शब्दा जेजू क्रिस्ता आराधन तुका जिव्या देवा. कृपेच्या आनी सताच्या जिव्या देवाच्या शब्दा जेजू क्रिस्ता आराधन तुका जिव्या देवा. आरंभ आनी अंत नातलेल्या दैवीक शब्दा निजा देवा आराधन तुका जिव्या देवा. अंधकारान उजवाड फंकोमच्या दैवीक शब्दा जेजू सोमिया आराधन तुका जिव्या देवा. नितळ आनी शुद्ध करच्या दैवीक शब्दा जेजू क्रिस्ता आराधन तुका जिव्या देवा. काळजा मना गुण करच्या दैवीक शब्दा जेजू क्रिस्ता आराधन तुका
जिव्या देवा साद्यांक दैवीक जनवायेन भरच्या दैवीक शब्दा जेजू क्रिस्ता आराधन तुका जिव्या देवा आमचे लागीं उलोवच्या आनी आमकां आयकोवच्या दैवीक शब्दा जेजू क्रिस्ता आराधन तुका जिव्या देवा आमची जतन घेवच्या पोसच्या राखच्या सांबाळच्या दैवीक शब्दा जेजू क्रिस्ता आराधन तुका जिव्या देवा आमची सोडवण करच्या पवित्र शब्दा जेजू क्रिस्ता आराधन तुका जिव्या देवा आमकां बांदपासांतले सुटोवन स्वतंत्र दिवच्या पवित्र शब्दा जेजू क्रिस्ता आराधन तुका जिव्या देवा येवकरिस्तांत आनी पवित्र उतरांत खरोस हजार आसच्या जेजू क्रिस्ता आराधन तुका जिव्या देवा संवसाराक जिवी दिवच्या जिव्या देवाच्या शब्दा जेजू क्रिस्ता आराधन तुका जिव्या देवा सासनाच्या सासनाक जियेमच्या दैवीक शब्दा जेजू क्रिस्ता आराधन तुका जिव्या देवा एकाच उतरान देमसार दावंडयल्या जेजू क्रिस्ता आराधन तुका जिव्या देवा एकाच उतरान दर्यो शांत केल्ल्या जेजू क्रिस्ता आराधन तुका जिव्या देवा एकाच उतरान पिडेस्तांक भलायकी दिल्या जेजू क्रिस्ता आराधन तुका जिव्या देवा एकाच उतरान मेल्लेल्यांक जीवन केल्ल्या जेजू क्रिस्ता आराधन तुका जिव्या देवा थोडे आमचे दंबिया उतरा रोपार उंड्या रोपार खरोस देव मनीस जावन हजाराच्या जेजूक साश्टांग तकल्यो बगावन आराधन करया स्तुती करया वंदिया नमान करया आमी बसया एक मिनट भर बसोन येवकरिस्ताक पळोवन आमचे मुखार असो येदो व्हडलो मिस्तेर नियाळ्या देवाच्या ह्या व्हड असर्यां खातीर खुरपे खातीर देणया खातीर ताका अर्गां होगलाप स्तुती दिवया मौनपणी एक मिनट करशी असलें मोलादीक देणें
देवाचें उतर आमकां फावो केल्ल्या जेजूक देवाक तरी एक देवाक थोडो वेळ अर्गां होगलाप आमी दिवया. उल्याची उतरां ह्या पळय आसात. अर्गां तुका शब्द मनीस जाल्ल्या हें हांव गायन करता. तुमी हर एका उल्या उपरांत ते गायनान गावचें. अर्गां तुका शब्द मनीस जाल्ल्या म्हणा. अर्गां तुका शब्द मनीस जाल्ल्या. पवित्र बायबल आमकां मोलादीक दिरवें जावन दिल्ल्याक अर्गां तुका शब्द मनीस जाल्ल्या. पवित्र पुस्तकांत बारी आमचे लागीं उलयल्याक अर्गां तुका शब्द मनीस जाल्ल्या. निर्धार घेवन तुज्या उतराचें प्रेरण दिल्ल्याक अर्गां तुका शब्द मनीस जाल्ल्या. केदींस सराना तें उतर आमकां फावो केल्ल्याक अर्गां तुका शब्द मनीस जाल्ल्या. आमच्या दुखा वेळी आमची बुजवण जाल्ल्याक अर्गां तुका शब्द मनीस जाल्ल्या. आमकां तिदवून आमकां रुपांतर केल्ल्याक अर्गां तुका शब्द मनीस जाल्ल्या. आमच्या भावार्थांत आमकां घट केल्ल्याक अर्गां तुका शब्द मनीस जाल्ल्या. आमच्या जिवितांत मेजूंक तांकां ना तसले उपकार दया केल्ल्याक अर्गां तुका शब्द मनीस जाल्ल्या. पवित्रपणान जियोंक आमकां प्रेरण लाभयल्याक अर्गां तुका शब्द मनीस जाल्ल्या. निराशे वेळी भरवशान भरलेल्याक अर्गां तुका शब्द मनीस जाल्ल्या. भिरांत आनी कावजेणे वेळी धैर्यान भरलेल्याक अर्गां तुका शब्द मनीस जाल्ल्या. अस्कतकाय आनी अवगण काडिल्ल्याक अर्गां तुका शब्द मनीस जाल्ल्या. मौन रावया. असलें जायतें बरेंपण देवाच्या उतराद्वारी आमकां कळीत आसून थोडे पोटी कळीत नासतना देवाच्या उतराद्वारी आमचे थंय आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांतय जालां. असलें बरेंपण करचें देवाचें उतर आमकां फावो केल्ल्याक एक घडी बर मौनपणी सोम्याचो उपकार बावडया. असलें देवाचें उतर जायते पोटी आमकां प्रेरण धैर्य आनी बुजवण दिता. आयच्या नियाळाक असली थोडी उतरां देवाच्या सक्ते विशयांतली हांवें विंचून काडल्यात. हांव सवकास ती वाचतां. तुमी तुमचे दोळे धामचे, काळजाचे दोळे तुमी उगडचे आनी जेजूस आतां म्हजे लागीं उलयता म्हणून तुमी बघून अनुभवकार ताजें उतर तुमच्या काळजांत जिरोवंक तुमी प्रयत्न करचे. हेब्रेवांक बरयलें पत्र अध्याय 4 वळ 12 अशें म्हणटा. देवाचें उतर जिवें आनी क्रियात्मक तें खरें. पाजिल्ले दोन धारींचे तालवारी प्रासड कातरूंक सकतात आसले. प्राण आनी आत्मो, संद आनी हाडांचो सार सयत
मेकलें करता पर्यान विदूंक ताका सकत आसा. मनशाच्या काळजांतलें अत्रेक आनी चिंतना तें पारखीता. इसाई प्रवादी अध्याय 50 आनी 5 वोल्ड 10-11. जशें पावस आनी बर्फ मळबातावन पडटात आनी वोंपियाक बी दिवंक आनी जेवतल्याक खाण दिवंक भूंय भिजयतात, ती सुफळ करतात, तांतूं किर्लोंक लायतात आनी हे केल्ले शिवाय फाटी वचनात. तशें म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी फाटी येना. भगार म्हजी खुशी पाळता आनी जें कितें करूंक हांवें ताका धाडिल्लें तें सगळें करता. लूक अध्याय 26 वळ 30 आनी 2. तोवळ ते एकामेका म्हणोंक लागले. वाटेर तो आमचे लागीं उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचें काळीज आमचे भितर पेटतलें न्हय. जुआंव सवांजेल अध्याय 6 वळ 50 आनी 3 तावन 50 आनी 4. जेजून तांकां सांगलें, सतत हांव तुमकां सांगता, तुमी मनशापुताचें मांस केल्लें करीत आनी ताचें रगत पियेल्लें करीत तुमचे थंय जीव आसना. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय सासणाचो जीव आसा आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक जाप जावं. सुमया तुजें उतर दिवो म्हजे जिणयेक हें गीत आमी सांगाता गावया. सुमया तुजें उतर दिवो म्हजे जिणये अंधाराचे वाटे मेटा म्हज्या आधार. सुमया तुजें उतर दिवो म्हजे जिणये अंगाराचे
अंशारूपी संसारात आयलो उद्राण करणे मोगले वासो आमकां तुवें कळीत केलो उलय सौम्या उलय आतां उतर तुजें हांव आयकतां उलय सौम्या उलय आतां उतर तुजें हांव आयकतां सौम्या तुजें उतर दिवो म्हजे जिणेये अंकाराचे वाटे मेटा म्हज्या आधार उतर तुजे जिणेक दिता वाड सोगलेल्या वाड दाखयता कश्टागल्या विशेव दिता निरासल्या चेतन दिता उलय सौम्या उलय आतां उतर तुजें हांव आयकतां उलय सौम्या उलय आतां उतर तुजें हांव आयकतां सौम्या तुजें उतर दिवो म्हजे जिणेये अंगाराचे वाटे मेटा म्हज्या आधार थोडी सांबाळान नियाळाक तुमचे मुखार हांव दवरतां पवित्र बायबल आलमारीन दवरचो बूक न्हय तो देवाचो ताळो बायबल उक्तो करतना देव ताचें काळीज उक्तें करता तो धांपून भितर दवरल्यार सवकास आत्मो अस्कत जाता निस्तेज जाता देवा उतर वाचून नियाळून ध्यान करून जिवीत नवें करूंक देवान दिल्लें देवाचें उतर जिवें क्रियात्मक तें आमकां सांगात दिता विस्मीत करता रुपांतर करता असल्या बळादीक देवा उतराक म्हज्या जिवितांत कसलो आनी खंयचो जागो दिला म्हजोच म्हणलो एक बायबल आसा दिसपट्टें वाचचें नियाळचें आनी जियेवचें प्रयत्न करता सगळो बायबल भावार्थान भक्तीन एक पावटीपणी वाचला वाचल्लें कांय जियेवचें प्रयत्न चल्लां देवा उतर 55 चॅलेंज म्हजे मुखार दवरतना तें पयस केलां वा स्विकार केलां म्हजे निर्धार पवित्र पुस्तक केंद्रीत जाल्यात जातात भावार्थान आनी विधेयपणान देवा उतर हांव आयकतां भय
देवाच्या उतराचो महत्व बोळ आनी सकत नेना आसता जायते पोटी ते निर्लक्ष्य केल्या. संवसारी संगतींक वस्तूंक मोल दिवंक तेंच केंद्र म्हूण चिंतून म्हज्या घरांत म्हज्या जिवितांत देवाचें उतर कोनशाक पडलां. ताका दिजय जाल्लें महत्व दिवंक सलवालां. हे घडी बरें दिंबयेर पडया. असलें मोलादीक उतर तिरस्कार केल्ल्याक, निर्लक्ष्य केल्ल्याक, आयकोनी केप्पो जाल्ल्याक, काळीज धरून केल्ल्याक, आमचीच कुशी करून देवा उतरा विरोध गेल्ल्याक बक्षाने मागे. तुमची जाप सौम्या म्हाका बक्षी म्हणा. सौम्या म्हाका बक्षी. पवित्र पुस्तक तुजो पुस्तक म्हूण नेना जाल्ल्याक सौम्या म्हाका बक्षी. बायबलाची निर्लक्ष्य केल्ल्याक सौम्या म्हाका बक्षी. तुजी दैवीक उतरांक गमन दिनातलेल्याक सौम्या म्हाका बक्षी. दिसपडतें तें वासिनातलेल्याक सौम्या म्हाका बक्षी. वाचलां तरी तें ध्यान करून जियेनातलेल्याक सौम्या म्हाका बक्षी. पवित्र पुस्तकाक फावो तो मान दिनातलेल्याक सौम्या म्हाका बक्षी. तुजें उतर आयकूंक काळीज धरून केल्ल्याक सौम्या म्हाका बक्षी. तुजें उतर जिवी दिवचें म्हूण विसरल्ल्याक सौम्या म्हाका बक्षी. तुजें उतर उजवाड फांकोवचें म्हूण नेना जाल्ल्याक सौम्या म्हाका बक्षी. तुज्या उतरा प्रकार म्हजी जिणी रुपीत करिनातलेल्याक सौम्या म्हाका बक्षी. आनी कितेंय देवाच्या उतराक आड वचोन केल्ली सुखी आसात, पातकां आसात, एक घडी बर मौनपणी आमी उडासा काडया. जेजू लागचे बक्षाने मागे. जायते पोटी आमची सूख देवाचें उतर आमकां दाखोवन दिता. वाचतना तें आयकतना त्या उतराचेर प्रवचन आयकतना आमकां कळटा जेजू म्हाकाच सांगता म्हणून. तरी पूण जायते पोटी तें आयकून आयकनातलेले बरी आमी जायते पोटी केलां जावं बरो. सुमयान आमकां हांगा तूं सुकोवन पडताय. तुजें जिवीत तितवी म्हणून तोबोळ तोबोळ ताणें जागयलां आसतलें, पूण आमी ताका गण्य करुना जावं बरो. सुमया लागीं बक्षाने मागे. येवकरिस्त सेमच्या पयलें देवाच्या उतराचो नियाळ आसा, पूण थोडे फावटी आमकां तो गरजेचो म्हूण बगाना. त्या देवाच्या उतराक वाचतना ताचे जापी किर्तना मुखार गायतना त्या उपरांत प्रवचन दितना म्हणजे मत खंय खंय आसता तें आमकां पडून गेल्लें ना म्हणलें बरी जायते फावटी आमी जियेल्या. सुम्या लागीं बक्षाने मागे. सूख जालें म्हणया, म्हाका बक्षी म्हणया. परतून 3 पोटी 3 उतरां सुमयाची काकुळत मागोन मागे. सौम्या म्हाका बक्षी. सौम्या म्हाका बक्षी. सौम्या म्हाका बक्षी.
देवाच्या उतराचें बोळ आमकां जाय. कोणाच्या जिवितांत देवाच्या उतराचें बोळ आसा तो संवसारीक कसल्याय वाऱ्या वादळाक फूट करून जैते वोन जाता. ताळ्ळी तेन्ते सवां संवसारी आकर्शनां जेजूक ताळले बरी आमकांय जायते पोटी ताळतात. देवातावन शेगुनी जिणेतावन आमकां पयस व्हरतात. जेजून ह्या सैतानाक पाडाव केलो ताच्या उतरां मुखार, देवाच्या उतरां मुखार. देखून आमचे लगीं त्या देवाच्या उतराचें बोळ आसूंक जाय. देखून आतां आमी जेजू लागीं मागया, तुज्या सक्तीन आमकां भर म्हणून आमी सांगया. तुमची जाप तुजे सक्तीन आमकां भर गायनान हांव गायता. तुजे सक्तीन आमकां भर म्हणा, तुजे सक्तीन आमकां भर. उजवाड आनी दिवो जावन आसच्या पवित्र शब्दा, तुजे सक्तीन आमकां भर. जिव्या आनी क्रियाळ आसच्या पवित्र शब्दा, तुजे सक्तीन आमकां भर. सकत आनी रक्षण दिवच्या दैवीक शब्दा, तुजे सक्तीन आमकां भर. कुरपेन आनी बेसावान भरच्या दैवीक शब्दा, तुजे सक्तीन आमकां भर. संतोष आनी आनंद दिवच्या दैवीक शब्दा, तुजे सक्तीन आमकां भर. आत्मीक खान जावन आसच्या दैवीक शब्दा, तुजे सक्तीन आमकां भर. दोन धारींची तालवार दैवीक शब्दा, तुजे सक्तीन आमकां भर. संवसाराचो उजवाड जावन आसच्या दैवीक शब्दा, तुजे सक्तीन आमकां भर. पृथ्वीचें मीठ जाल्ल्या दैवीक शब्दा, तुजे सक्तीन आमकां भर. बोऱ्या गवळ्या दैवीक शब्दा, तुजे सक्तीन आमकां भर. वाट सत जिवीत जावन आसच्या पवित्र शब्दा, तुजे सक्तीन आमकां भर. सर्गाचें दार जावन आसच्या दैवीक शब्दा, तुजे सक्तीन आमकां भर. स्फूर्ती आनी चेतन दिवच्या दैवीक शब्दा, तुजे सक्तीन आमकां भर. अंकार धांवडमच्या दैवीक शब्दा, तुजे सक्तीन आमकां भर. भेंबिरान पयस करच्या दैवीक शब्दा, तुजे सक्तीन आमकां भर. भरवशान भरच्या दैवीक शब्दा, तुजे सक्तीन आमकां भर. नितळ आनी गुण करच्या दैवीक शब्दा, तुजे सक्तीन आमकां भर. बांदपास नाश करच्या दैवीक शब्दा, तुजे सक्तीन आमकां भर. बरें करूंक प्रेरण दिवच्या दैवीक शब्दा, तुजे सक्तीन आमकां भर. हे घडी बर मौनपणी देवाच्या उतराची सकत बोळ आमच्या जिणेच्या खंयच्या क्षेत्राक आमकां जाय, अस्कत काय आमच्या जिवितांत आसा त्या क्षेत्राक एक घडी बर मौनपणी जेजू लागीं सांगून मागोवन घेवया. सक्रामेंताचे आशिर्वाद जोडूंक येद्या वाडा सक्रामेंता गायन करें. येद्या व्हडा
करूया पूर्वीया त्या रूपा बदला नव्यो रीती आराया सर्वोच्च अस्कदृष्टा आवाटाचे बोलिव्या तशे बापा तशे भूता उल्हासाने स्तुतीचा पूर्वी महिमा ससना ससना एका बाळ्यान हरसिता तुका दोगा जास्पिरिदा समासमी नावाडदा आमेन. प्रार्थूया येसुमिया जेजू क्रिस्ता या विजय सक्रामेंताका तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला. तुझे सर्वणेचो फळ सदां समजेत येमी बगी सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूं आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय सासनाच्या ससनाक